हांव अविनाश फेर्नांडीस रावतां कोणसुवा. आयज नोव्हेंबराची 11 तारीख आनी आयज आमी परब समोरुमताव भाग्यवंत मार्टीन ऑफ टुअर्स. भाग्यवंत मार्टीन ऑफ टुअर्स हो एका ओदुर्मी घोराब्यांत जल्मलो. आपल्या पायच्या भाशेन आपूण एक सैनीक जातलो ही जिद्द ताणें दवरली. असोच एका दिसा आपले वाटेर आसतना एक विंगडो भिकारी ताका दिश्टी पडलो. ताची दोया धरून, ताची काकलूट करून ताणें आपले आंगवस्त्र ताका दिलें. तेच राती जेन्ना तो न्हिदेंत आसलो एका दर्शनांत जेजू ताका दिश्टी पडलो त्याच भिकाऱ्याचें आंगवस्त्र घालून. ह्याच दर्शनाचेर जायतो नियाळ केले उपरांत भाग्यवंत मार्टीन ऑफ टुअर्स क्रिस्तांव धर्मांत भितर सरलो. थोड्याच दिसा उपरांत आपल्या घोरच्यांक आपले आवयक ताणें कुवेतेर केली. जेजूचो मोग ताच्या काळजान लासतालो आनी होच जेजूचो मोग ओळखून तो पाद्रीपणांत भितर सरलो. ताचें बरें जिवीत, कुरपेन भरलेलें जिवीत पळोवन थंयसरल्या पाद्रींनी ताका भिस्म कसो नेमलो. टूर्स ह्या शारांत ताणें आपल्या शेड्यांची सेवा केली. एकमुतीन, मोगान आनी नितीन ताका वाडयली. ताच्या जिवितांत ताणें मार्टिनेपोर्रेस ही संस्था घडून हाडली जी आयज मेरेन संवसारांत आसा. Don't forget to like, share and subscribe and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching. Tech Team Production.